बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमोगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल म्हयन्याची 19 तारीख आणि जेजूच्या कश्टा मोरणाचो शुक्रार, गुड फ्रायडे, निमाणो शुक्रार आनी हर एकल्याक उपास करूंक कायदो आसचो दीस. आज जुवांच्या वांजेलांतलो सोमयाचो पाशांव आमच्या नियाळाक आसा. मस्तू लांब आसा. अध्याय 18 पयल्या वळीतावन अध्याय 19 40 आनी 2 पर्यंत आनी ताचो हांव यूट्यूब लिंक धाडटां. थंयसर जुवांव प्रमाणे सोमयाचो पाशांव गावचें आमी आयकतल्या. त्या देखून तुमी तो ऑडियो आयकोनचो. यूट्यूबाचो लिंक हांव धाडटां, तुमी थंयसर आयकूं येत. पूण आज हांव हांगासर आयचें पयलें वाचप इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचून नियाळूंक प्रयत्न करता. अध्याय 50 आनी 2 वळी 13 उपरांत अध्याय 50 आनी 3 12वी वळ पर्यंत. पळया, म्हजो सेवक सुफळ जातलो, तो वर्तो जातलो आनी उन्नतेक पावतलो. जशे जायतो लोक ताका पळोवन तटक्क जालो, तो इतलो विद्रूप जाल्लो की ताका मनशाचें रूपूच नातलें. तशें जायत्या राष्ट्रांक तो विस्मीत करतलो आनी राय ताचे मुखार तोंड दांपून रावतले. कित्याक केदींच सांगोंक ना तें तांकां पळोवंक मेळटलें आनी केदींच आयकूंक ना तें तांकां कळीत जातलें. आमी आयकलां ते कोण सतमांदीत. सर्वेस्पराचो बावळो कोणाक उगडापो जाला. ताच्या दोळ्या मुखार तो एका तरण्या झडा भाशेन वाडलो, सुके करडे बुयंतल्या पाळा सारको. आमी ताचेर नदर गालिशी करूंक ताका सुरूपाय नातली, आकर्शण नातलें. आमची काळजां ताचेशी ओडूंक ताका कसलीच सोबाय नातली. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो. जांचे मुखार आमी आमचें तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो. मनशांनी ताची बेपारवा केली आनी आमी ताका लेखलो ना. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. क्यास्त भोगून आसलेलो, देवान मार दिवन सतायलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराध्यांक लागून ताका विधलो आनी आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेली क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गायां वरवीं आमी बरीं जाल्या. आमी सगळीं शेणया भाशेन शिंपटून गेल्ल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमी सुमेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. ताका निश्चुरायेन चलयलो, तरी तो खालतो जालो. ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. मारूंक व्हरतात तसले शेळये परी, लोवंत आसतल्या मुखार वगतसू रावतल्या बकऱ्या परी ताणें आपलें तोंड उगडलें ना. ताचेर जबरदस्त केली, फर्माण मारलें
आनी ताका धरून व्हेलो. पूण ताची गत कोणाक पडून गेली? जी येतेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडलो आनी ताच्या लोकांच्या गुन्यांवांक लागून ताका मरणाची शिक्षा लायली. ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतलें फडकिरें उतर केदींच भायर सरोंक ना. तरी नसत्या मनशा सोवें ताका एक फोंड दिलो, ग्रेस्ता सोवें ताका एक समाधी दिली. कश्टां दग्धांनी ताका चिरडूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत फातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपले संततेक पळोवंक ताका फावो जातलें आनी लांब आवक ताका मेळटलें. ताचे उदेशी सर्वेस्पराची कुशी सुफळ जातली. हे वळवळे सोंसल्या उपरांत तो उजवाड देगतलो. आपले जाणवये वरवीं तो संतुश्ट जातलो. नितीवन म्हजो सेवक जायत्यांक नितीवन करतलो. तांच्या अपराधांचो भार तो आपणाचेर घेतलो. देखून वर्त्या मनशा मदें हांव ताका ताचो मोग दितलो आनी पदवेदारा मदें तो लूट वांटतलो. कित्याक ताणें आपणाकच मरणाचे अधीन केलो आनी अपराध्या मदलो एकलो कसो ताका लेखलो. जायत्यांच्या पातकांचो भार ताणें आपणाचेर घेतलो आनी अपराध्या पसत ताणें विनंती केली. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप आमी वाचलें. जेजू येवच्या की जायत्या वर्सां पयलें जेजू विशयंत प्रवाद करून सांगलेलीं ही उतरां. इंग्लिशांत सर्वेंट सॉंग म्हणटात. देवाच्या सेवका विशयंत गीत. आनी हांगासर सांगलेल्यो सर्व संगती जेजूचें जिवीत आमी पळयत आसतना तें ताका सरी जाता. भोवन आनी भयणीनो, आज निमाणो शुक्रार आनी पयलें आयच्या दिसा शर्मावनात उरलो. जे कितें आमी इगर्जेंत सेरेमनी चलयता पाशां वाचले उपरांत शर्मावनात उरलो. बदलाक लोक वोगेच बसून नियाळतालो. बारीच एक अपुरबायेची रीत मुगाळ भोवन आनी भयणीनो. कितें म्हळ्यार सुमयाचो पाशांव आमी नियाळूंक फावो. जेजून आपले पोरजेचो कितलो मोग करता म्हणून ह्या पाशांवा मुखांतर दाखोवन दिलें. म्हणटना तो पाशांव म्हज्या वैयक्तीक जिविताक कितें सांगता, म्हज्या वैयक्तीक जिवितांत देवाचो मोग कसो उगडापो जाला हें आमी नियाळूंक फावो. पर्सनल रिफ्लेक्शन. आज रजेचो दीस, मात्र न्हय सेरेमनी आसची सांजेर. म्हणटना जायतो वेळ आमकां आसा. जावं वॉट्सॅपार, जावं फेसबुकार वा इतर संगतींनी आमचो वेळ करचुच्या की आमी मौनपणान, मागण्यांत, ध्यानांत हो दीस करचूंक फावो. आनी अशें ध्यान करता आसतना मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू खुरीस वोवून काल्वार दोंगर सोडता आसतना हांव खंयसर आसा म्हूण पळोवया. हांव वाटे वयलो तो वाट सुरोगी वा शिपाया मदलो एकलो वा
जेजू खातीर दुखां गळयल्ल्या जेरुजलेमाच्या स्त्रियां एकलो. जेजूचे कश्ट पळोवन ताचे मुखामळ पुसूंक वेरोनिका बरी हांव धैर्य घेन गी. कुरीस वोवयत आसतना बोळ नासतना थंय हांगा पडतल्या जेजूक आदार दिवंक सिरेनाच्या सिमांव भाशेन हांव उदार जायन गी. वा वाटेर हात बांदून सोबाई पळयतल्या मनशा पैकी हांवूय एकलो. वा मोबायल हातान घेवन सेल्फी काडून उपरांत वॉट्सॅपार फेसबुकार धाडूंक आयतो जाल्लो हांव गी कितें. वा मोरये सांगता जुवांव सांगता जेसो पाटलाव करतलो हांव गी. आमचेतल्याक आमी चिंतून व्हरोन पळोवया. जेजूच्या खालवारी पळयणार हांव खंय आसा. जुवांवच्या वांजलांत आमी पाशांव आयकत आसतना जेजू कश्ट जाता वय, जेजूक दूख भोगता वय, जेजू नित्राणी जाता वय, पूण तो केदींकच निराशी जायना. केदींकच आपणाच्या ध्येयतावन तो पाटी सरना. ताची दिश्ट गोलगोता तेवशी, ताचें ध्यान आपणाक दिल्लें मिसांव संपोवचें तें, त्या देखून प्राण सोडटाना तो म्हणटा संपदलें. आमच्या मदल्या कोणाक मरतना असलें उतर सांगूंक साध्य आसत, हांवें करचें पुरा कर्ण जालें म्हजें मुग्धलें म्हूण. तर मुगाळ भोवन न्ही भणिनो, जेजो पाशांव आमी नियाळटा आसतना देवाची कुशी पाळचे थंय ताका आसलें दृढ मोन, उदार काळीज आनी ती निश्ठा आमकां हर एकल्याक क्रिस्ती जिवीत जिवोवचें तें तोच जेजू फावो करून दी म्हणून ह्या नियाळ वेळार आमी मागया. प्रार्थुया. मोगळा जेजू, म्हजो कितलो मोग करताय म्हणून विचारल्या वेळार कुर्सार आपणसो प्राण अर्पून आळे इतलो म्हूण तुजो मोग दाखोवन दिल्ल्या हांव तुका अर्गां दितां. ह्या मोगाक हांव सदांच प्रामाणीक रावूंक, पातका वरवीं ह्या मोगातावन पयस वचनासतना सदांच तुज्या गोपान जिवंक म्हाका मोन तूं दी. आयचो दीस पवित्रपणी करसूंक म्हाका बरें मोन दी. तुज्या मोगाक सदांच विश्वासी रावूंक तुजें बेसांव दी. तूं जियेतानय रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. पावन आनी भणिनो, सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे स्टीफन रोच पेरमन्नूर मंगळूर, जूलियट एफ लुईस बेंगलोर, अंजली फेर्नांडीस होन्नावळ जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. देव तांचें जिवीत नंदन करून दी. ते सांगता अनिल लॉरेन्स आनी मेरी अनिल रोड्रिगस बेळगाम हांचो लग्नाचो वार्षिकोत्सव. तांकां शाबासकी पाठयत आसतना तांचे कुटुंबा जिवीत देवाच्या शुभाम आशिर्वादांनी भरलेलें जावन दी. आज बाळक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर सकाळीं 7 वरार उक्त्या मैदानार कुर्साची वाट आसा. त्या उपरांत 9 वरार कोंकणी भाशेंत आनी 10 वरार कन्नड भाशेंत 2 कुर्साच्यो वाटो पुणशेताच्या भितर चलतात.
पयलींची कुर्सवाट कोंकणींत सकाळींच्या 7 वरार, दुसरी कुर्सवाट 9 वरार आनी तिसरी 10 वरार कन्नड भाशेंत पुणशेता भितर चलतात. आनी संजेची सेरेमनी संजेच्या 5:30 वरार चलता. आनी फाल्यां पास्कसो संभ्रम सांजेच्या 7 वरार आरंभ जाता. तुमकां सुमेस्तांक मोगाचें आपोवणें. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळटा. मोगाचो.